राजकारणान जेन्ना कितें मॅथमॅटिक्स ज्या रितीन वर्क करता जाल्यार डेफिनेटली तातूंत सगळ्यांचो सपोर्ट घेवपाचें गरजेचें आसा आनी बऱ्या लोकांचो सपोर्ट घेवपाचें गरजेचें आसा. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. आज आमचे ओपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमाव एक बरो मनीस आसा आनी हांवें म्हज्या फाटल्या हातून म्हणिल्लें आसा गोंयच्या फुडारा खातीर अशें एक यंग नेतृत्व फुडें गरजेचें आसा. आय एम नॉट ओन्ली सेयींग इन टर्म्स ऑफ युरी आलेमाव, उत्पल पर्रीकारूय आसा भितर, बाकीच्या अन्य भागांनी आमचे विरेश बोरकार आसा, खुबशे बरे जे यंग लिडर्स आसा. गोंयच्या फुडारा खातीर असल्या लोकांची गरज आसा. दत्ता प्रसाद, one more thing is that तुझ्या स्टेटमेंट म्हटलेलं की युरी आलेमाव हॅज परफॉर्म्ड एज अ गुड लीडर. You being in BJP for so many years, not now, but earlier, you are making a statement for Congress leaders. See, I have not been in Bharatiya Janata Party since 2021. I have resigned in 2021. And if you see the performance in the last 4 to 5 years, the ZP results in South Goa has shown his capabilities. Yuri's. Absolutely. And of course, he and his team. सो डेफिनेटली अशें कितें तरी चित्र आमकां उत्तर गोंयानूय करपाची गरज आसा. उत्तर गोंयानूय डेफिनेटली स्कोप आसा आनी सगळे जाण जर बरे रितीन काम करत हो रिजल्ट आमकां 2027 दिसतलो. आनी 27 हे कोणाचे तेंय बीन कळटलें.